like, subscribe and get notified. The living conditions at the Margao Fire Brigade Barracks have reached a critical state, raising serious concerns for the health and safety of the fire personnel residing there. Young fire brigade staffs are being forced to live in inhumane conditions, resembling more of a neglected shelter than a government facility meant for emergency responders. Basic amenities are also missing. Ceiling fans in the kitchen are absent, making it unbearable during hot weather. A demand for an immediate renovation of the building is raised to bring relief to the firefighters. केन्नाय झाड पडले या दरड कोसळली या कोणी बांयक पडले जनावर खंयचेय जाल्यार सगळ्यांनी पयलीं पावता म्हणटा ते अग्निशामक दल आनी हे अग्निशामक दल आपल्या जिवाचेर खेळून हे सगळे काम करतात पूण तेंचे जिवाक खंय तरी धोका आसता तेन्ना तांकां कोण पळोवपी आसना. आतां हांव जे जाग्यार उबो आसा हें आसा मडगांवचें फायर स्टेशन आनी हांगा ही जी पळयात ही सगळी बिल्डींग जी आसा तीन मजली ही सगळी फायर स्टेशनाचे सगळे वर्कर ते हांगा रावतात सगळे आनी तेंची परिस्थिती पळोवपाक गेले खरेंच तर एक जनावरांचो गोठो म्हणपाक जाता. आतां पळयात हांव जे जाग्यार उबो आसा इथे हांव आसा तेंचे टॉयलेट आनी वयर पळयात सगळे हांगच्यान उदक सगळें टपा करून सकयल पडटा आनी हें सगळें भरता अशें तेंचें म्हणणें आसा. तशेंच वयल्यान पळोवंक शकता सिलिंगाचे कुडकी जे आसात हे जेन्ना जे न्हिदता तेंचेर एक कुडको असो पडटा अशें तेंचें म्हणणें आसा. तशेंच हांगा पळयात सगळे वयले जे टॉयलेट आसा टॉप फ्लोराची तेजे सगळे पांचरो जे टॉयलेटीचे सगळे मूत आसा हे सगळे सकयल पडटा आनी तांकां टॉयलेटीक सुद्दां बसपाक तांकां वीट येता अशें तेंचें म्हणणें आसा. हांगा न्हिदतात आनी वयल्यान सगळे थोडे कडेन फॅनच ना हो सगळो हो सेकंड फ्लोर जावन आसा पळयात हे अशेंच न्हिदता हांगा आनी सगळे जनेलां जी आसात ती सगळी उक्ती आसता सगळे लायटी घालना थोडे जाग्यार फॅन ना आनी खाटी सगळ्यो ओली जाल्ली आसा. हे पळयात हांगा वयल्या सिलिंगाचे सगळे उदक सगळे खाटींनी पडटा आनी हांगा तांकां न्हिदोंक सुद्दां मेळना सगळ्यो ओली जाल्ल्यो आसा खाट्यो. तशेंच तांकां कपडे जे आसात ते खंय तरी उदक पडटा थंय सुक्या जाग्यार सोदून तांकां दवरपाक पडटा. पळोवंक शकता कपडे सुद्दां तेंचे भिजलेले आसात आनी हे पळया सगळे फॅन जे आसात हे सगळे गायब आसा हांगा कांयच ना लायटी सगळे गायब आसा. अशे परिस्थितीन जे आमची रक्षा करतात ते अशे रावतात. सगळे जे नेट आसा मच्छरदानी आसा हे सगळे लावन न्हिदता कारण तांकां खंय तरी बेबसी आसा तेंची कारण तांकां हांगा रावपाक मेळना तांकां रावपाक दुसरो जागो ना आनी तेंचें म्हणणें आसा की हांगा जळारां खातात तशेंच बाकीचे सगळे किडे आसा सगळे हांगा येता त्या खातीर अशी पळयात मच्छरदाणी तांकां लावन हांगा न्हिदोंक पडटा. हे जे हॉस्टेल आसा ते सगळे खंय तरी मेंटेन करपाची गरज आसता पूण अशें मेंटेन जायना आनी त्या खातीर एका रिपेराची गरज आसा ते बी रिपेर करून दिवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बी हेजी इन्स्पेक्शनूय जावपाक जाय जेणे हेंची जी प्रॉब्लेम आसा ती खंय तरी सॉल्व जातली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.